Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आयज आमच्या डिपार्टमेंटान 3 बोटी अटॅच केल्या. तांकां डायरेक्शन दिलां, ज्यो बॅन पळय कोण वायलेट करता ते स्ट्रिक्ट एक्शन दी, ती जणू काय वेवस्थीत चलोवंक जाय म्हणून. जेन्ना सिजन ऑफ जाला 31 तारखेर आनी त्यो एलईडी आसल्यो पूण वापरान आसल्यो काय हें आमकां सिद्ध करूंक मेळना. पूण तूं जें सांगता हें ऑलरेडी म्हाजे कडेन तेजे फोटो कोणें व्हायरल केलो तो गावलो, पूण आमी आतां स्ट्रॉंग एक्शन घेतला. जेटीकूय टोटल CCTV बसयतले, जे कंट्रोल आमच्या ऑफिसाक आसतले पणजे. सेकंड थिंग, आमी आतां पोलीस एक स्क्वॉड करतले, कन्सिस्ट ऑफ 3 PI आसतले. उदकान सुद्दां चेकिंग जातले, उदकान ते गेले उपरांत वयतले, डीप वयतलेच न्हू ते. फॉर्मेलिनाचो जो विशय आहा हो हेल्थ डिपार्टमेंट FDA पळयतले आनी तेंची जेटीरूय आहा, मार्केटानूय आसतली. तेज्या बरोबर तुमी विचारता त्या प्रमाणे आमची थोडी जबाबदारी अशी सजमन आमचोय स्टाफ भोंवतलो आनी जर तांकां खंय दुबाव दिसलो हे फॉर्मेलिनाचो बीन आसूं शकता जावं आसा म्हणून, जाल्यार ते कम्युनिकेट FDA करतले. टोटल आमी 3 हांगा आमचे मांडवीन 3 सद्या हें केल्ल्यो आसा, धरलेल्यो आसा. आनी आमी सगळ्यांक हेजे पयलीं थ्रू लेटर्स ऑर कम्युनिकेट केल्ले आशिल्ले की 1 तारखेच्यान बॅन जातलो म्हणून. हावेवर आमकां थोड्यो कंप्लेन्स येयल्यो की बोटी आजुनूय भायर आसा, त्या खातीर सद्या आमी सद्या बोट इंटरसेप्ट केल्या. पयले फर्स्ट स्टेप म्हणल्यार आमी पळोवन घेतले कित्याक त्यो भायर आशिल्ल्यो, whether there was any difficulty तेजे खातीर ते भायर आशिल्ले, तेंच्यांनी आमकां ऑलरेडी इंटिमेट केला काय ना. कित्याक 1-2 दोग जाणांनी आमकां ऑलरेडी इंटिमेट केल्ले आसा. सो सिमिलरली ह्याय आमी ज्यो इंटरसेप्ट केल्या तेजे केस पळयतले, म्हणल्यार तेंचे डिफिकल्टी ऑर ते जाणून बुजून हें केल्ले, त्या खातीर तांकां इंटरसेप्ट करून सद्या आमचो प्रोसिजर चालू आसा.